मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें म्हणजे इस्रायल प्रजे सांगून आसा पळया सरेस्परा देवान तुमकां तुमच्या पुर्वजांक कितली महत् कार्यां तुमच्या पासून ताणें केलात कितलो वर्तो मोग ताणें तुमकां दाखयला इजिप्तांत आसतना अजा पांचमितांकन गुलामपणांतल्यान तुमकां ताणें सोडोवन हाडला मरुभुमींत चलून येतना उदक मान्ना दिवन ताणें तुमकां पोसला उज्याच्या रुपार तो तुमकां दिश्टी पडला मळबरतावन ताजो ताळो तुमकां आयकसो केला आनी तुमकां बसयल्या गांवांत ताणें हाड पावयला इतलो वर्तो मोग ताणें तुमचो केला तो तुमचो देव आनी तुमी ताची मोगाची प्रजा जावन आसात ते देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे कायद्या नियमा प्रमाणे तुमी जेल्यार संतोशान तुमी जिवंक शकतल्यात लांबाक तुमकां मेळटलें म्हणून तांकां सांगून आसा वैसरेस्परा देवान आमचो मोग केला आमच्या जिवितांत विविध आश्चर्य अद्भुतां देवान केलात आपल्या पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडला आमकां पातकांतले सोडोवच्या खातीर आनी जेजून आमकां सांगलें आसा सरेस्पर देव तुमच्या बापूय जावन आसा आनी तुमी ताची भुरगीं जावन आसात त्या देखून देव आमचो बापूय म्हणून मानून घेवन आमी ताची भुरगीं जावन ताचे कुशे प्रमाणे जेल्यार आमी ह्या संवसारांत संतोशान जिवंक शकता आनी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकता असलो संदेश हे पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपणाचो पाटलाव करची शर्तां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आसा तो म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता ताणें आपणाक इन्कार करूंक जाय आपलो कुरी सुकल घेवंक जाय आनी म्हज्या फाटल्यान येवंक जाय वय जेजू ह्या संवसारांत आयलो ताचें जिवीत क्रुसाचें जिवीत जावन आसलें देवाचो मोग देवाची दया ताणें आमकां दाखयली देवाचो आनी पेलेचो मोग करून तो जियेलो सगळें ताचें जिवीत हेराच्या बरेपणा खातीर ताणें खर्चिलें पिडेस्तां बरें केलें पातकी लोकां बचाव केलें आनी अखेरेक आपल्या जिवाचें बलिदान कुर्सार भेटोवन आम्हा सर्वांक ताणें पातकांतलें सोडयलें त्या देखून आज जेजू ताचो पाटलाव करतले हांकां सांगून आसा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता ताचें जिवीत ताचे सारकें जावंक जाय वय आमी जेचो पाटलाव करतना आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी जिवंक जाय आमचें जिवीत आमी हेरांच्या बरेपणा खातीर जिवंक जाय सेवेच्या मनोभावान आमी जिवंक जाय कितलें आमचें जिवीत कुर्साचें जिवीत जाता तितलें आमचें जिवीत जीव सारकें जावंक पावता त्या देखून कुर्साचें जिवीत जियेल्यार मात्र आमी जिवितांत अर्थ येता आमचें जिवीत फळादीक जाता सुपळ जाता त्या देखून देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमी जियेल्यार आमी सेवेच्या मनोभावान जियेल्यार हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियेल्यार आमचें जिवीत थोड्या मापान कुर्साचें जिवीत जाता जेच्या जिविता सारकें जाता अशें आमी जियेल्यार मात्र आमी ह्या संवसारांत जेचे खरें पाटलावदारी जावंक पावता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.